ह्या कार्यक्रमांक येवपा खातीर म्हाका इन्विटेशन फाटले 5 महिने मॅडम एलिना कंटिन्युअसली म्हज्या फाटल्यान आशिल्ली आनी बाकीचो तेंचो स्टाफ की सीएम तूं ह्या कार्यक्रमांक येवपाकूच जाय. आमकां फेलिसिटेशन, आमच्या एक्स टिचरांचे सगळ्यांचे फेलिसिटेशन आसा आनी ऑलमोस्ट 40 फेलिसिटेशन आसा आनी तुज्याच हस्ते आमकां त्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान करपाक जाय. त्या खातीर म्हाका कशेंच चुकना जालें की ह्या कार्यक्रमांक ना म्हणपाक. हांव म्हणटलो आज म्हजें भाग्य आसा की 40 टिचरांचे ज्यांच्यांनी ह्युमन रिसोर्स तयार केला, हांव म्हणटलो नॉट ओन्ली फॉर द मार्मा गोवा टाउन, इट इज फॉर द एन्टायर गोवा, नॉट फॉर द गोवा बट फॉर द नॅशन. ऑफकोर्स आमी जेन्ना म्हणटा की 2 कॅबिनेट मिनिस्टर आसा जाल्यार आज 1 गव्हर्नर आसा, आमी देशा खातीर ह्युमन रिसोर्स तयार करपाचें काम हे ह्या इन्स्टिट्युशनांत केलां.